भर असेंब्लीन जेन्ना सगळे आमदार आसले आनी सगळ्या आमदारांक सांगलेले की बाबा तुम्ही आयज जेंका प्रोटेक्ट करपाक सोदता पळय ते आपणाचे फुडले जे आमदार आसा ते हांगा बसतले, ह्याच विधानसभेन बसतले आनी ह्याच विधानसभेन आमकां सांगतले की बाबा हे कायदे आसा हे आमकां लागून करपाक जाय, ह्या भायल्यान हेका गोंयकारांक लागून आनी गोंयकार गोंयानूच परके जातले. गोंयचे जेन्ना लँड प्रोटेक्शन बील आमी घातलें तेन्ना एकूय आमदाराक सपोर्ट करना. कित्याक लागून? कारण तांकां ह्या भायली लॉबीक सपोर्ट करपाचो. हे भायरसून जागे आमचे चोरता, हे जागे आमचे खाता पळय हेका सपोर्ट करपाक जाय. आमी रेव्होल्युशनरी पक्ष प्रत्येक वेळा जे कायदे हाडटा गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचें अस्तित्व राखपाक लागून, मात हेंकां मान्य ना. हेंकां दिसता कितें हे भायले सपोर्ट करतले, आमी तांकां सपोर्ट करतले, हे आमकां मतां मारतले, आमी परत आमदार जातले, आमी सरपंच जातले, आमी झेडपी जातले, आमी चीफ मिनिस्टर जातले. पण एक याद धरा, जशें त्या मेथीन सांगलें एक वाटेन सारकें आसा. कित्याक सारकें आसा? ताणें सारकें सांगलें की आमी फुडें राज्य करतले, गोंयचेर ते राज्य करतले, ह्या असेंब्लीचेर ते राज्य करतले.